म्हजें नांव एलिसिया फेर्नांडीस आनी म्हजे कवितेचें नांव उतरां. कांय उतरां मोगाचीं, कांय उतरां रागाचीं, कांय उतरां मोगाचीं, कांय उतरां रागाचीं, कांय उतरां बुजवणेचीं, कांय उतरां तोरसादीचे धारीचीं, कांय उतरां तोरसादीचे धारीचीं, कांय उतरां काळजाक हांसयतालीं, तींच उतरां सांगात दितालीं. कांय उतरां काळजाक हांसयतालीं, तींच उतरां सांगात दितालीं. तीं उतरां कोणाच्या तरी मोगाचीं, तींच उतरां आशा दिवन गेलीं, तींच उतरां आशा दिवन गेलीं. कांय उतरां मायेचीं, मायेन फाटीर हात भोंवडायतालीं, कांय उतरां मायेचीं, मायेन फाटीर हात भोंवडायतालीं. केंसान मोगान बोटां फिरोवन काळीज आपणावन घेतालीं, काळीज आपणावन घेतालीं. कांय उतरां भिरांतेचीं, हात पांय थरथरपाचीं, कांय उतरां भिरांतेचीं, हात पांय थरथरपाचीं. मोन्यांनी ओगी रावून तीं रागाचीं उतरां सोंसपाचीं, तीं रागाचीं उतरां सोंसपाचीं. कांय उतरां सांगाताचीं, भुरगेपणांत बाराबोर खेळपाचीं, कांय उतरां सांगाताचीं, भुरगेपणांत बाराबोर खेळपाचीं. हातान हात घालून नाचपाचीं, भुरगेपण खुशाल सारपाचीं, भुरगेपण खुशाल सारपाचीं. तीं उतरां एका मोग्याचीं, उतरां एके आवयचीं. तीं उतरां एका मोग्याचीं, उतरां एके आवयचीं. उतरां एका बापायचीं, उतरां एका बापायचीं. उतरां त्या भाव भयणां इश्टांचीं, उतरां त्या भाव भयणां इश्टांचीं. देव बरें करूं.